भुरग्याचेर जर अटॅक जाता, त्या भुरग्याचेर अटॅक जाता आनी त्या भुरग्याक जर आयज कितें जालें जाल्यार हेका जबाबदार कोण? आनी एक सांगपाक म्हटल्यार मी कारण कितें आसा जाणा, त्या दिसा आमच्या त्या हॉस्टेलान भुरगे सगळे खेळटाले भाटाक. सो भाटान भाटान भुरगे खेळटालेच आनी खंय घरान काय खेळोंक शकना न्हू, भाटान खेळटले. सो थंय कितें जालें जाणा, थंय विधी खांडेपारकर हे पळय आमच्या हॉस्टेल गांवाचे चेडूं तेका लग्न करून चिमला दिला. पूण ते आपल्या आई बाबाच्या घरा रावता, ओके राव, आमी तुका काय म्हणना. पूण त्या दिसा तूं थंय वचोन तेका डायरेक्ट तूं साहिल हांगा यो तुका कितें तें दाखयता म्हणपाक रिजन कितें? साहिल हांगा यो दाखयता रिजन कितें? तुका तेणी कितें केला? तुका आंगाचो कुडको काडला, तुका कितें केला? त्या दिसा तेणी कितें सांगलें, तुका कितें तें आपूण दाखयता म्हणून सांगलेलें. ते तेणी आयज हे पळय आमकां कितें तें दाखोवन दिल्लें आसा. आनी आमचो सगळो वाडो गांवभर आमचो लोक आसा पळय, तेणी कितें तें दाखोवन दिल्लें आसा. आनी आमकां आतां न्याय जाय. आतां ह्या भुरग्याक कितें जाय जाल्यार कितें करपाचें आमी? आतां तो येतलो तुमकां आनी तुमकां स्टेटमेंट दितलो, तेन्ना तेच्याच तोंडातून तुमी आयकात की तेजेर अटॅक कोणे कोणे केला तो. आनी हेका कारणीभूत आमच्या वाड्याची 3 जाणां आनीक आसा. ऑलरेडी तेणी 2-4 नांवां सांगला कोणी तेजे अटॅक केला. आनी आतां 3गांची नांवां तो डिक्लेअर करतलो. आतां तो स्कॅनाक गेला, तो स्कॅन करता तेका. बरोच तेका मार तेका हे केला तेंच्यांनी घातला. सो आमच्या वाड्या वयल्या लोकांनी तुमकां कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. आतां म्हाजें एक आसा, हांव कितें म्हणटा, भुरग्याक खंयचें जालें न्हू झगडी तुमच्या तुमी तक्रार करपाची. अशें तेका जिवी मारपाचें न्हू. जिवी मारपाचो हे कोणाक अधिकार ना. कोणाक मारपाक अधिकार कोणाकूच रायट ना. तुमचें कितें आसा तें तुमी पर्सनल तुमी हे करपाचें, सेटलमेंट करपाचें. पूण इतले मारिसर, इतले भुरग्याक ते मारिसर आतां न्हू तेका पळोवपाक जायना, तेजे कडेन चलपाक जायना, तेजे कडेन तेका म्हणटा आपणाक कितें जाता म्हणटा, जायना म्हणटा आपल्या कडेन. त्या भुरग्याक कितें जाय जाल्यार ते आवयचें कितें जातलें तुमी सांगा म्हाका, कितें जातलें? तर तुमी आमकां एक, आमी तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता आनी तुमच्या कडेन मागता की आमकां हे पळय कितें हे जालां चल्लां, आयज कितें जालां आमच्या वाड्यार. अशें आमच्या वाड्यार आमचे जायते भुरगे आसा. भुरगे खंयचे थंय दोगी? ते दोग जाण ते तालिगांवचे. एकटो भुरगो आसा तो चिमलाचो आसा आनी एकटो भुरगो आसा तो ओडशेलचो आसा. आनी आनीक 3 जाणां ओडशेलची आसा. ते तुमकां तो नांवां दितलो. हे सगळे जाण सगळे वांगडा हे आसले? 300 न्हू, हे सगळे तेणी कितें सांगलेलें एका हितून त्या दिसा ते झगडोंक येयला न्हू, तेन्ना तेणी कितें सांगलेलें तुका कितें तें आपूण दाखयता. ते तेणी दाखयलें. तर आतां नांव येवन तुमकां डिक्लेअर करतलो. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार हे भुरगे 2 जाण तालिगांवचे आसा, एक चिमलाचो आसा आनी एक आमचो वडशेलचो आसा. वडशेलचे आनी 3 जाण, टोटल 4 जाणां आसा वडशेलची. तितूंतले एकाचें नांव तेणी डिक्लेअर केलां आनी 3गांची नांवां तुमकां आतां ते आतां तो येवन तुमकां डिक्लेअर करतलो कोण कोण आसले. सो आमी इतलेच तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की अशें आमच्या वाड्यार जायते भुरगे आसा, ते भुरग्यांचेर असो आनी परत हे जावचो न्हू. आनी आमच्या वाड्या वयले भुरगे इतले हे आसा ते की कोणाचे काय वाटे वचना काय ना. येयल्ल्या दिसा कितें जालें न्हू, ना आपणाक हे करता तें करता अशेंच तेंचे एलिगेशन घालता, अशेंच तेंकां पुलिशेन वचून कंप्लेंट घालता. आमच्या भुरग्यांक वाड्या वयल्या भुरग्यांक न्हू दामून दवरूंक सोदता. ते अशें तेंच्यांनी करचें न्हू. इतलें हांव सांगूंक सोदता की रिजन कितें खबर ना. रिजन एक्चुअली रिजन कितें आसा तर एक सांगपाक म्हणल्यार आमच्या वाड्यार एकनाथ गांव पळय आसा. आमी स्वता आमी हे करता की एकनाथ गांव पळय आसा तो एकदां आमच्या वाड्यार येयल्लो तो. आनी तो येवन आमच्याच वाड्याल्या भुरग्यांक थंय दोळे करून पळोवपाक लागले. सो तेंची कितें भासाभास जाली. ते आमी हे करना कित्याक भुरग्यांची भासाभास आसता न्हू, तितून आमी पडप न्हू. तेंच्यांनी ती मिटयले. सो तो राग तेंच्यांनी सगळ्यांनी घेवन तेंचेर आयज तेजेर सामकोच अटॅक केलो. आनी तेका तेन्ना तेणी सांगलेलें की अशें अशें आसा, आपूण कितें तें दाखयतलो. सो आतां हे सगळें प्रकरण घडलां, हे सगळें तुमी पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी. तेजी परिस्थिती तुमी पळयल्ली आसा की कशें तेजेर तकलेचेर हे केलां तें. सो तुमच्या कडेन आमी मागता की आमकां न्याय दिवचो. थँक्यू.